पळोवंक शकता हांगा कितके डीप आहा हांगासर. हे पळय कितके डीप हांगासर किंवा थंयसरू आहा आनी गाडयो पळय नॉन स्टॉप हांगा वयता. आनी प्लस हांगा हे वायरी आहा कसले तरी हांगासर कसले केबलाचे आनी लायटीचे बीन आहा खबर ना. हांव मागता इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट तेंच्यांनी पळोवचें आनी PWD आहा तेंच्यांनी पळोवचें. हांगा डीप कितके आहा ते पळय. 4 रस्त्यान गाडयो फाटल्यान पळय फाटल्यान गाडयो नॉन स्टॉप गाडयो भरलेल्यो आहा. हॅलो हांव रमेश. हांव आहा वागातोरा बेल बॉटम म्हणटा ते रिजॉर्ट आतां चेंज जाला ते सेंटोस गोवा म्हणून थंयसर. हांगासर म्हाका कोणी फोन मारलो एक भुरगो पडला हांगा पळयता जाल्यार हांगा ताका घेवन गेलो दिसता कोण हॉटेलाचो स्टाफ खंय. आनी हांगासर येवन पळयता जाल्यार हांगासर पथ होल ओल्ड मॅन उबो केल्लो आसा हांगासर. डीप उदीक आसल्या कारणा खातीर हो व्होंडो पडलो दिसता हांगा आनी तेवटेनूच आसा. अशें वागातोरा जे आमचे क्लब्स वगैरे ग्रावंडा कडेन खुबशे जाग्यार अशें आहा. आतां खंय हांगा ना करून हे विकान 3 जाण पडल्या खंय आनी हो भुरगो तो पडला खंय ताका मातशें लागला खंय हांगासर. आनी हे पळय हांगासर बरोवन दवरला की कोण आनी पडांक फोना म्हणून हांगासर हो पथ होल ओल्ड मॅन उबो केल्लो आसा. कोणी केला ताका थँक्यू म्हणटकीर ह्यो दिश्टी पडना टर्न आसल्या कारणान आनी हांगा क्लब आसल्या कारणान हांगासर सारकी ट्रॅफीक फूल हे आसता जाम आसता आनी लोकलूय वयता हांगा. तेज्या भायर हांगा स्कूल आसा. कितेंय जावंक शकता. हांव PWDक मागता की बेगीनच्या बेगीन सारको करचो. आनी हो हांगा फाटल्या दिसांनी कितें तरी वायरी घालपाक खणलेलो तो परत पावला तो आनी वयर हे जाला. जेन्ना हांगा उदीक भरता पळय हांगा फूल जाता दिश्टी पडना. ओके आतां त्या भुरग्याक लागला व्हडलें कितें तें मेजर जावच्या पयलीं हांव मागता PWDक हांगा येवन करपाचो आमचो मिनिस्टर आहा ताकाय मागता PWD की हांगा एक्शन मातशें बेगीन घे म्हणून कितें जावच्या पयलीं. आनी फाटीं तूं देवा कडेन गेल्लो लोकांचें बरें जावंक मागपाक ते मातशें तुजे स्टाफाक मातशें सांग की मातशें हांगा बेगीनचे बेगीन सारको करचो म्हणून.
जाला एक्सिडंटा ते दिसा म्हाका बाबडो एकलो वडकितालो म्हाका म्हणून पळयतालो कळ्ळें डेमो म्हणून हांवें जावंक शकता म्हणून